आयज जातले फाल्यां जातले अशें म्हणत काणकोणचे रवींद्र भवन सुरू जावपाच्या मार्गार पावला। कला संस्कृती मंत्र्यान ताजें इन्स्पेक्शन केलें। ऑगस्ट मेरेन ते सुरू जातले अशी आस्त गोविंद गावडेन उक्तायल्या। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। काणकोण तालुक्यात रवींद्र भवन जावचें अशें दर एक काणकोणकाराचें सपन आशिल्लें आनी जवळ जवळ सुमार 12 वर्सां साकून जो चलपीचो विशय जो आशिल्लो तो आतां पूर्णत्वा येवपाच्या थडेर पावला। आनी ह्या रवींद्र भवनाक आयज आर्ट एंड कल्चराचे मिनिस्टर भोवमानाधीश गोविंद गावडे हांगासर येवन ताणें आयज व्हिजीट दिली आनी ह्या वेळाचेर ताणें मुद्दम करून बारीक बारीक गजाल्यो सावंड लायटींग चेअर्स आनी इतल्यो बारीक आनी मायक्रो लेवलाचेर ताणें विचार केल्लो आसा। आनीक दर एक गजाल जी जी इनपूट दिवपाक जाय आशिल्ली ताणें इनपूट दिला आनी ती गजाल जाग्यार घालपा खातीर ते जे कोण कन्सर्न जे काम करपी लोक आसात तांकां ताणें इन्स्ट्रक्शन दिल्लेलें आसा। आनी ताणें हेवूय सांगिल्लें की येणारा जो म्हयनो आसा ऑगस्ट म्हयनो हो ऑगस्ट म्हयनो मेरेन खंय काम पूर्ण करपाचें अशें ताचो प्रयत्न आसा अशें ताणें ह्या वेळार सांगलें। गोंय कलाकारांची खण अशें परत परत सांगतात, पूण काणकोणच्या हिऱ्यांक पयलू घालपाक स्वताची अशी माची आयज वेर उबी रावंक नासली। रवींद्र भवनाच्या रुपान ती आकारात येता। कला आनी संस्कृती मंत्र्यान कामाचो नियाळ घेतलो आनी उपरांत मिडियाक ब्रीफ केलें। काणकोणकारांक एक अत्याधुनीक साधन सुविधांनी सुसज्ज अशें थिएटर मेळचें ही गोंयभरचे कलाकार तंत्रज्ञानाची आस्त। कितली पूर्ण जाता वेळच सांगतलो। इन्स्पेक्शन इतलेच खातीर केल्लें आसा की हांवें म्हणिल्लें आसा की ऑगस्ट पूर्ण जावचे पयलू हें रवींद्र भवन जें आसा तें लोकार्पण जावचें, जेणे करून काणकोणच्यो जे नागरीक जे आसात कलाकार जे आसात रसीक जनाक आपले मोग आशिल्लो किंवा आमची सांस्कृतीक दायज सांबाळपा खातीर जी एक माच जाय पडटा ती माच मेळची। आणि म्हणूनच जेन्ना सभागृहान जे वेळाचेर आमी एक मुख्य ह्या रवींद्र भवनाचो एक सभागृह आसा त्या सभागृहाक सुंदर परिपक्व असो आज ताज्यो बांदिल्लो आसा। स्टेज क्राफ्ट्स जे आसात ते पूर्ण जाल्ले आसात। इन्स्टॉलेशन ऑफ द चेअर्स एक काम सुरू आसा। सावंड इन्स्टॉल जाल्लो आसा, तेजें टेस्टिंग जावपाची गरज आसा। हें रवींद्र भवन लोकार्पण जावचें पयलू तेजो सावंडाचो टेस्टिंग आनी ह्या काणकोणचे जे कलाकार जे आसात ते विविध आपल्या माध्यमांतल्यान स्पर्धेक भाग घेतात किंवा तांकां आवड आसा किंवा तांकां ज्ञान आसा अशें सगळ्यांक घेवन सुद्दां एक शेवटची फायनल इन्स्पेक्शन सुद्दां म्हणजे कला आनी संस्कृतीक संचालनालयाचे संचालक आनी बाकी सगळे आमचे टॅक्निकल टीम जी आसा ती सुद्दां करतली। पूण प्रायमरी स्टेजीर कितें एखादें आमकां मॉडिफिकेशन लागता ते सगळ्यो काही गोश्टी पळोवपा खातीर आज म्हजो एक विजीट जावन आसा। एक खुर्च्याचो म्हाका दिसता एक लोड कितें येवपाचें उरिल्लें आसा ते आयल्या नंतर सायमल्टेनियसली तांचें एसी डक्टाचें काम सावंडाचें टेस्टिंग उरिल्लें आसा। स्टेज क्राफ्ट सगळी जाल्ली आसा। आनी एक गोश्ट हांव परत हांव सांगपाक सोदतां, एक कलाकार येना तेन्ना सांगपाक सोदता, नॉट एज अ मंत्री। असल्यो काही गोश्टी ज्यो आसात पळय त्यो एकदां इनॉग्रेशन केलें तातूंतल्यान खुबश्यो काही गोश्टी सजेशन्स आसतली। ते सजेशन्स पूर्ण करपा खातीर आमकां तितलोचो वेळ जाय पडटलो, कारण आमी पळयतात अनुभवान ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आमी व्यक्त करतात। कारण हो जो डिझायन जो आशिल्लो तो डिझायन 2012 पयलू आशिल्लो, 2012 आशिल्लो, म्हणजे ऑलमोस्ट 12 वर्सां जाल्लीं आसा। ताजे नंतर खुबश्यो काही गोश्टी आयिल्ल्यो आसा। मध्यंतरी ज्या वेळाचेर म्हजेर ही जबाबदारी आयली त्या वेळाचेर हांव आयिल्लो आशिल्लो, बऱ्योचश्यो काही गोश्टी पूण ऑलरेडी वॉल्स काडिल्ले आशिल्ल्यो, स्लॅब घातिल्लो, आमकां तितून कांय चेंजीस करपाक कांय अल्टर स्कोप नाशिल्लो। कारण रिवायवल हें कल्चराचें जायत आसा आनी ऑडिटोरियम जे आसात तातूंत भितर नवी नवी फेसिलिटी प्रोवायड करपाची प्रत्येक डिझायनर किंवा कन्सल्टंट जो आसा आर्किटेक्ट जो आसा तो प्रयत्न केल्लो आसा। आनी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान जें कितें ओल्ड साच्यान भितर आशिल्लें तो साचो किंवा आराखडो इम्प्लिमेंट करपाचे आमचे कॉन्ट्रॅक्टर आमचे GSIDC कन्सल्टंट म्हजी स्वताची टीम आज पूर्णपणे नियंत्रण दवरतले आनी हें रवींद्र भवन काणकोणचें एक ह्या काणकोणकारा खातीर आनी म्हज्या गोंयचे खातीर एक मानबिंद केंद्र आसतलें अशें म्हाका ह्याच वेळाचेर म्हणपाचें आसा। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर आनी सानिका नागवेकर।